नमस्कार। हांव योगिता क्वाड्रूस, RGP विमन्स विंग प्रेसिडेंट। कालूच आमी प्रेस कॉन्फरन्स पळयले बाय महिला मोर्चा मंडल आणि त्यांनी एक ते प्रेस कॉन्फरन्साचेर सांगले की त्यांचा वोकल फॉर लोकल प्रोग्राम हा म्हणून, आणि तो जातलो म्हणून सांगला जाता 17 सप्टेंबर टू ऑक्टोबर 2। आणि ते वोकल फॉर लोकल प्रोग्रामान ती म्हणटा की आमचे लोकल्स ते त्यांची शॉप आसतली आणि ती स्टॉल्स आसतली आणि ती आपणाचे कितें हातान केलां ते थिंगा विकपा आसतली। सो हांव विचारपाक सोदतां पयलीं म्हणल्यार हे लोकल्स म्हणल्यार कोण तांकां, ओके। दुसरें म्हणल्यार म्हगेलें विचारप की आतां हे लोकल्स जे 17 तारखेर सप्टेंबराचेर ते ऑक्टोबराचे 2 तारखेकूच तेंचे पोट तेन्ना बरो आसा जेवपाचें, तेजे उपरांत ती कितें खातली जाल्यार इतलो शॉर्ट प्रोग्राम ती आखे वरस तेंचे कशें वयतले, ती भुकी रावतली दुसरे मागीर तेजे उपरांत। आनी एक म्हाका विचारपाक दिसता की ही शॉप्सां ती घातल्या स्टॉल्स ती घातले जेन्ना आमच्या गोंयकारांची शॉप्स व दुकानां ती मेगा प्रोजेक्ट्सां लागून रोड वायडनिंग जाता तेन्ना ती डिमॉलिशना वयता आनी आमची गोंयकारां जायती त्रास भोगता आनी ती रस्त्यार येता तेन्ना तेंचे वांगडा ती केन्नाय उबी रावल्या आनी विचारलां हें कित्याक जाता। आनी आमच्या तुमचो गांवमेंट तुमचे प्लॅटफॉर्म इतले आसा की गांवमेंट तुमचो, सो तुमच्यांनी वचून तांकां केन्ना हेल्प करपाक जाता, सपोर्ट केला। आनी दुसरें म्हणल्यार आमचे प्रेस भावान विचारलें, हांव ताका खूब शाबासकी दिता, तेणें विचारलें की जेन्ना बायलांचेर अत्याचार जाता जावं तेजे रेप जाता, तेजे क्रायम्स केसीस जाता, मर्डर्स जाता, वो तांकां कांय कारणां लागून तांकां कोण ना ते जायते त्रासान आसता तेन्ना ती खंय आसता जेन्ना इनजस्टीस जाता तेन्ना आमच्या बायलांचेर, तेन्ना ती केन्ना गेल्याक आमी विचारलें, केन्ना तुमी तेंचे वांगडा वचून उबी रावल्या आनी सांगलें की आमी तुमकां सपोर्ट करता। आनी ते प्रेस पावन आनी एक विचारलें म्हारगाय कितली वाडल्या, ती सांगता की म्हारगाय वाडल्या वय, ती मानून घेता म्हारगाय वाडल्या, पूण ती कितें म्हणटा की आमच्या गोवोरमेंटान आतां GST देंवयल्या। जाल्यार हांव विचारपाक सोदता ही GST हाडली कोणें? 1 एप्रील 2017 ती GST आसा, जाल्यार आतां तुमी ती देंवयता आनी म्हणटा की ते म्हारगायान तेजेर अंतर कांय दाखयना, जाल्यार ही अंतर दाखयना दोनीचेर आनी सांगता की जाल्यार लोकांनी लुकसाण भोगलां जायते आनी ते पयशे केन्ना रिफंड जातले, हे इतले आमचे पयशे गेले ते, सो ते लुकसाण जालें ते कोण भरतलो? आनी आमचे बायलो जायते फावटी आमचे जेन्ना कंपनीज आहा प्रायवेट कंपनीज तेतून आमकां बायलांक जॉब रिजर्वेशन कोटा ना, केन्ना तुमी वचून ते प्रायवेट कंपनीज विचारला कित्याक आमच्या लोकल्सांक जॉब्स कोटा रिजर्व केले ना। आनी तेमी जेन्ना प्रेस पावन तांकां इनजस्टिसा बद्दल विचारलें जावं म्हारगाये बद्दल विचारलें तेन्ना तेमी सांगलां की हो तेंचो प्रेस कॉन्फरन्स वोकल फॉर लोकल प्रोग्रामाचो, जाल्यार आनी सांगलें की तेमी अश्युअर केलां की हेजे फाटल्यान ती आनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी हे सगळे जबाबाचो ती आन्सर दितली आनी ती खरेंच येतली आनी आमकां आन्सर मेळटलें म्हूण हांव आस बाळगितां।